Locals are angry as the owner of Parsekar Food, Prabhanjan Parsekar, allegedly refused to allow the local complainants to be present during the Panchayat declared inspection on Monday. The Panchayat secretary stated that the inspection cannot be conducted in the absence of the complainants. He further informed that a complaint would now be filed against Parsekar Food at the police station. Meanwhile, when questioned, the company owner claimed that all necessary permissions are in place and alleged that the opposition to the project is politically motivated. The owner of Parsekar Foods said he would allow the complainants provided someone take responsibility for the decision, which no one did. इन्स्पेक्शन कशें आशिल्लें, डायरेक्टर ऑफ पंचायतींतल्यान बिडिओ हे केले मार्क केल्ले तांच्यांनी तशें इन्स्पेक्शन म्हूण केल्लें लोकांक कंप्लेंटां घेवपाक तेंच्यांनी कांयच दिवना तशेंच तेंच्यांनी बिडिओंतल्यान मागीर बिडिओन मार्क करून ती पंचायतीक दिली तांच्यांनी तशें थंय कांय मेन्शन केलें कंप्लेंटां घेवपाचें म्हणून पूण पंचायतीन ती मागीर बरयली कंप्लेंटां 2 कंप्लेंटां येतले आतां तेजी पंचायतीक सेक्रेटरीक सांगलें तुमी बरोवन दिया आपूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता म्हणून हांव घेता म्हणून ते रेडी ना बिडिओ घेताले बिडिओ रेडी ना हांव कितें हांव घेना म्हणून हांवें सांगूं ना डिपार्टमेंटान हांवें सांगलें तुमी एनी टायम हे करा ते लोक कोण ऑलरेडी ते मॉब तांकां आतां येतले फाल्यां सकाळीं कितें मोडतोड करतली कोण जिम्मेदारी घेतले म्हणून सांगलें पीआयक सांगलें पीआय तूं जिम्मेदारी घेता जाल्यार हांव म्हणलें सोडटा पीआय म्हणटा आपूण घेना जिम्मेदारी इन्स्पेक्शन जातलें तें आतां तांकां कशें खबर हांगा भितर कितें इलिगल आसा तें तांकां कशें कळ्ळें ते कशें सांगता इलिगल म्हणून तेच पळोवपा खातीर ते पळोवन मागीर सांगताले इलिगल म्हणून तांकां जर खबरूच ना कितें आसा म्हणून ते कंप्लेंटान जर भितर येवकूच ना ते कशें सांगू शकता आमचें इलिगल म्हणून रनिंगा परमिशन आहा तुजे कडेन हय आसा न्ही तशें बरें परमिशन तुमी ना म्हणटा जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका तें बंद कर म्हणून दिवपा जाय डिपार्टमेंटान आपूण कोणेरूच म्हाका बंद कर म्हणून दिवना आतां गोंयान जालें कितें जाला ते इश्यू खंयचे जाल्या खंयचे ते हाचे जाल्या खंयचे मॉलाचे जाल्या ओके मायट बी ते चालूच जावं नाशिल्ले तेंचो विशय वेगळो आसतलो ते बंद करपाक वेगळें आसा खंयचो बंदार हें जाला थंय तो इश्यूचेर म्हाका कमेंट कितें म्हाका तेजे डिटेल खबर ना पूण हो तसो ना आमची ऑलरेडी इतल्या वर्सां जाले कंपनी चालू आसा इतल्या वर्सां कोणाक काय वास येवना हें येवना आतां सडनली कसो येवपा लागलो आतां 2018 सामकें सगळें चालू आसा तुमी भितर करता कितें आमचो चिकनाचो न्ही प्रोसेसिंग प्लांट आसा आतां गोंयान सध्या कितें जाला इतलो व्हडलो इश्यू जाला वेस्टार लोक कितें करता कटींग करता आनी हेवटेन तेवटेन कचरो भायर उडयता आमी इतलो खर्चीक प्लांट घातला की पोल्युशन न जावचें म्हणून तुमच्या मुखार हांव ताका सगळें विचारलें आनी तुमी सुद्दां सगळें आयकलां तेणें कितें सांगलां पळय स्पेशली हांव तुमकां सांगपाक जाय अशें कांय ना न्ही पण ते ऑलरेडी कॉपी टू तुम्ही केल्ले आसा न्हू कॉपी टू सगळें केल्लें आसा कॉपी टू केल्ले आसा कशी तो रिटर्न दी म्हणटा तशें कशें दिवपाक शकता ऑलरेडी कॉपीचेर नांवां मेन्शन करून तुमी ताका दिला सायड इन्स्पेक्शन नोटिसीचेर सगळें घातलेलें आसा आता तुमचे एक्शन कितें आसा आतां आमी हायर ऑथॉरिटी कडेन डिस्कस करून सांगलें न्ही तेजेर एफआयआर घाल म्हणून ऑब्स्ट्रक्शन हें केलां म्हणटनी म्हणजे सायड इन्स्पेक्शन करपा खातीर म्हणजे जे कंप्लेनंट आसा पळय तांकां तो अलाउड करिना ओके म्हणजे आतां आमी एफआयआर करतले ओके सो आमी ताका नोटीस दिली 7 दिसां पयलीं आनी आयजच्या दिसा आमी नोटिसा प्रमाणे आयज आमी येयल्ले आनी नोटिसा प्रमाणे आमी 7 पंच सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी बाकीचे पंचायत स्टाफ बिडिओचो इंजिनियर आनी जे कंप्लेनर दोग जाणां तांकां घेवन आमी येयल्ले जेन्ना आमी कंप्लेनर कडेन गेटी घेता इवन आमी कशें सदांच करता आसतना आमी पुलीस प्रोटेक्शन घेताच ताका कसले सायड इन्स्पेक्शन इश्यू आहा जाल्यार प्रोटेक्शन तशें पुलिसूय हांगा येयल्ले आनी जेन्ना आमी गेटीर पावले तेन्ना जो ओनर आहा पार्सेकर तेणे आमकां भितर वचपाक दिवना तेजें म्हणणें आहा की जे कंप्लेनर आसा तांकां तुमी घेनासतना भितर या म्हणून जे लोकल आहा तांकां घेनासतना भितर या पूण पंचायत एक्टा प्रमाणे पंचायत आयज मेरेन आमी प्रोसिजर म्हाजो म्हणजे 10 वर्सां जालीं हांव पंचायतीन आसा आनी आयज मेरेन जे पंचायतीन इलिगल कन्स्ट्रक्शन म्हणून येता तेन्ना आमी पंचायतीन जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन एप्लिकेशन दिता तांकां घेवनूच तांकां दाखोवचें पडटा की बाबा हें आपूण हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा तांकां विटनेस म्हणून घेवन आमी तें प्रोसिजर करता आनी त्या प्रोसिजर प्रमाणे आमी मुखार वता आसतना जो ओनर आहा तो आमकां भितर एलाव करिना पंचायती कितें परमिशन दिता परमिशन ताका फूड प्रोसेसिंग युनिट 2021 म्हणजे आमच्या फाटली जी बॉडी आहा तेंच्यान ताका परमिशन दिल्लें परमिशन दिता आसतना कितें सगळ्यांक म्हणजे पंचायती जेन्ना आसता तेन्ना एनिमल्स सगळें डिसिजन घेता आनी जे फूड प्रोसेसिंग युनिट म्हणटा ग्रीन प्रोजेक्ट त्या आदाराचेर तेंचे गांवचे लोकलिटीक एम्प्लॉयमेंट मेळटलें तशेंच हांगा कितें बरें जातलें ह्या थिंकिंगान मे बी तेंच्यान दिला आसतलें पूण तेजो रिफ्यूज करता हो जो ओनर आसा तेणी फूड प्रोसेसिंग युनिटाक कोणाचोच ऑब्जेक्शन नासलो पूण जेन्ना तो रेंडरिंग प्लांट घालतो जो भायलो 16 टन म्हणजे इवन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ताका 16 टन ट्रीट करपाक परमिशन दिला पूण आमी ताका रेंडरिंग प्लांट पंचायतीन ताका ट्रेड लायसन दिलें ना आमी इतले कित्याक तेणी आतां आमी इन्स्पेक्शन करपाक गेले न्ही तेणी आमकां एलाव करूंक ना 2 कोण कंप्लेंटर आसा तांकां तो भितर एलाव करिना हे कितें तरी हेतून दिसता न्ही आमकां फॉल्ट
मग तो कायद्याने आसा न्ही जाल्यार आमकां भितर घेवपाक जाय तेणी. कंप्लेनीन कोण ज्यो पंचायतीन दिता न्ही ताका घेवपाकूच जाय न्ही तेणी. कित्याक करिना तो? आं? हे म्हाका आमकां हे गांवाक न्ही कळपाक जाय तेचे. मॅडम तुम्ही हांगा लोकल आनी तुमकां किती त्रास जाता हांगा अशें? त्रास म्हटल्यार आमी सांगीत आसा तो स्मेल कितें करता न्ही सामकें आमकां जेवपाक जायना इतले उलटी सुद्दां जाता. राती फूल तेचो प्लांट चालू आशिल्लो. राती पासून चालू येस राती सुद्दां आशिल्लो तेचो. Like, subscribe, and get notified.